काणयांतल्यान जेजू आमकां बापायचो मीत मेर नासलो मोग कळीत कोत्ता. विचित्र पुताची काणी जावन आसा एका पुताची काणी जो बापा कडसून पयस गेल्लो, आपल्या सोयरानात येवंक आपली चूक ओळखून घेता आनी घरा परतो येवंक ताराव घेता. ती आमी आतां आयकुया. एका मनशाक दोग पूत आसले, फ्रेडी आनी जुआंव. धाकट्या पुतान बापायक म्हणलें, पाय पाय वय रे म्हज्या पुता. पाय, हांव आतां पिरायेचो जाला म्हणटोच म्हज्यान म्हजो कारोबार सांबाळूंक जाता. म्हज्यान म्हज्या फुडाराचो थाराव खूद घेवंक जाता, कित्याक हांव एक सुपुल्लो भुरगो न्हय. वय रे म्हज्या पुता, तूं पिरायेचो जालोय खरो, पूण म्हाका तूं आजुनूय सुपुल्लो भुरगो. पाय, म्हज्या दायजाचो वांटो आतांच म्हाका दी आनी हांव स्वतंत्र जातलो आनी म्हाका सुटका मेळटली. तर म्हज्या दायजाचो वांटो म्हाका दी. म्हज्या पुता, सगली म्हजी गिरेस्तकाय तुका मेळटली. वेळ पावतोच सगलें तुका मेळटलें. पाय, शुभ वेळ पावलो. हांव पिरायेचो जालो म्हणटोच म्हाका म्हजो वांटो दी. बरें तर, तुज्या भावाक आपोवन हाड. फ्रेडी, फ्रेडी, ये. पाय तुका आपयता. होय पाय, हांगा हांव आसां. तुमचे दोगांय मदें हांव म्हजें दायज वांट्टां, पूण एक वस्त म्हज्यान वांटूंक जायना, आनी ती म्हळ्यार म्हजो मोग. म्हजो मोग तुमकां सदांच आसतलो. पाय आपलें सगलें दायज आपल्या पुता मदें वांट्टा. कांय दिसा उपरांत धाकटो पूत आपलें सगलें दायज एकठांय करून एका पयसुल्ल्या गांवांत वता. ओ, आतां म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. म्हज्यान म्हाका जाय तें करूंक जाता. ही गिरेस्तकाय म्हाका दादोशी कोत्तली. ओ जुआंव, कोसास रे? तुक पळयन आमी खुशाल. तुमकां पळोवन हांव एकदम खुशाल जालां. म्हज्या इश्टानो, येयात आमी एक पार्टी करुया. पाय, धाकट्या पुताक तूं इतलो कित्याक हुसकेताय? तो परत घरा येतलो काय? ताणें आपले दायजाचो वांटो घेवन आमचे कडचो कोसल्लो. ना रे म्हज्या पुता, तो परतून येतलोच. कितलोय जाल्यार तो म्हजो पूत. पडटा तो वांटो घेवन घरदार तूं सोडून गेलो, काळजाक तोपून म्हज्या निश्ठूर बालो. वाट तुजी दीस रात पळ्ळे तोलो, कित्याक म्हज्या पुता एक दीस परत तूं येतलो. कित्याक म्हज्या पुता एक दीस परत तूं येतलो. काळजाक ह्या दूग दिवन म्हज्या एक सूरपणाचो रस्तो धरलो.
चिंतना पावतात दोळे पावोन केन्ना परत येतलो उतरांचो उगडास येता पूण ती म्हाका आयकोंक येना जागो दोळ्यांक दिसती पडटा पूण तूं त्या जाग्यार दिसना काळजाक ह्या दुगदीऊन मोज्या एकसूर पोरणाचो रस्तो धुल्लो चिंतना पावता दोळे पावना केन्ना परत येतलो उतरांचो उगडास येता पूण ती म्हाका आयकोंक येना जागो दोळ्यांक दिसती पडटा पूण तूं त्या जाग्यार दिसना पूण तूं त्या जाग्यार दिसना धाकट्या पुतान सगळे दायज वगडायलें. अवचितूच तो आसल्या गांवांत एक व्हड दुकाळ पडली आनी तो आतां तळमळटालो. वय भितर सर. देव बरो दीस दिवंक. तुका कितें जाय? सायबा, हांव जाणो की तूं ह्या गांवाचो एक गिरेस्त मनीस. म्हाका सर्वीस मेळत. ना, म्हज्या घरान जायते सिरविदोर आसात. उपकार कर सायबा. कसलेंय काम करूंक हांव तयार आसां. बरें तर, म्हज्या दुकराच्या हिंडाक राख. देव बरें करूंक सायबा. जुवांव दुकराचो हिंद राखतालो आनी दुकरा खातात त्यो सांगो खावन आपलें पोट भरूंक ताका खुशी येताली. कित्याक कोण ताका जेवणाक कांय दिनासलो. शेकी तो सोयरानार येवं अशें म्हणटा. आतां हांव सारको लाचार. हांवें चिंतलोलें की म्हज्या गिरेस्तकायेन म्हज्या इश्टां सांगाता म्हज्या गुणांनी म्हज्या येवजणे पोरमोणे हांव म्हजो सांबाळ करतलों. पूण हांव चुकलो. आसलें नासलें तें सोगलें काबार जालें. एकूच उरलां आनी तें म्हळ्यार म्हज्या बापाचो मोग. म्हज्या बापान म्हणलोलें की तो म्हजो मोग सदांच कोत्तलो म्हूण. तर हांव म्हज्या बापायच्या घरा पोत्तोतां. Moje babonu, karbo
पाय, देवाचेर आनी तुज्या आड हांवें पातक केलां. तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावो ना. म्हज्या पुता तुज्यो पाटल्यो कोरन्यो विसरलां. तुवें म्हज्या आड कसल्योय कोरन्यो केल्याय तरी आसतना तूं म्हजो पूत. आतां ह्या घरांत येवकार तुका म्हजें काळीज तुवें संतोषान भरलां. पावलू पावलू बऱ्यांतलें बरें एक वस्त्र वेगींच वेगीं हाडून ताका न्हेसोय. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणो घालात. पेद्रू पेद्रू वच आनी गुलगुलेत पाडकुळो मार, कित्याक आमकां खुशालकाय भोगल्या. हो म्हजो पूत मेल्लो, तो नव्यान जिवंत जाला. सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. पावलू पावलू हांगा कितें चलता? धोनिया, एक बरी खबर. तुजो भाव परत आयला म्हूण तुज्या बापायन गुलगुलीत पाडकुलो मारूंक लायला, कित्याक तो सुलामतीन परत पावला म्हूण. पुता म्हज्या तूं चितेस कित्याक? यो पळय, तुजो भाव परतून आयला, तर आमी दोबाज्यान खुशाल मनोवया. पाय, बरें करून कसलो आदार. पयलीं इतलीं वर्सां हांवें तुजी सेवा चाकरी केली एक गुलाम कसो, आनी तुवें म्हाका कितें दिलाय? म्हजे इश्टा सांगाताक एक जेवण करूंक एक सुपुरलो पाडकुलो देखून दिवंक नाय. पूण हो तुजो इबाडलेलो पूत जाणी सगलें दायज तुजें इबाडलें, तो परत आयला म्हूण एक व्हडलें फेस्त करताय. दुवेंतीक की वैजाची गरज, पातकी मनशाक की समजिकाय आनी बोगसण्याची गरज. म्हज्या पुता तूं सदांच म्हज्या बराबर आसाय आनी सगलें म्हज्या लागीं आसा तितलें तुजेंच. तुका हांव सदांच म्हजें काळजान बाळगून दवरतां. पूण आतां तुजो भाव तुटला, बुकेला आनी निराशी जाला, आनी ताका मोग आनी लक्षाची गरज. ये संतोष बरीत जा आनी तो परतून आयला म्हूण खुशालकाय दाखोवया. वच आनी तुज्या भावाक येवकार दी. हो आयचो दीस, हो आयचो दीस, देवा निर्मिलो, देवा निर्मिलो. संतोषुया, संतोषुया आनी उल्लास्या, आनी उल्लास्या. हो आयचो दीस देवा निर्मिलो, संतोषुया आनी उल्लास्या. हो आयचो दीस, हो आयचो दीस, देवा निर्मिलो. Sontosya, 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 devacha buryano. Sontosya, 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 devacha buryano. Ullasya, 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 devacha buryano. Ullasya, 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 devacha buryano. Natsuya, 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 devacha buryano. Natsuya, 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 devacha buryano. Chiedo vorto devamco, chiedo vorto devamco. Aci vorbe sorbocat, sorgani son sarbostat, chiedo vorto devamco.